बोरी खरजोर्डा हांगा चुलत भाव हांच्या वादाचे रूपांतर झगडीत जाल्ल्यान एका भावान कुऱ्हाडीन हल्लो करून जीव मारपाची घडणूक आयतारा सांजे घडली। दीपक नायकाच्या खून प्रकरणात फोंड्या पुलिसांनी सैदीप कुशन नायकाक ताब्यात घेतला, जाल्यार ताचो दुसरो भाव फरार आसा। म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाण तांचो वाद साद्या प्रस्नाचेर निर्माण जालो। रागाच्या भरात एकमेकाक मारहाण केली आनी त्याच रागात घरातली कुऱ्हाड हाडून तकलेर आनी मानेर घातली। तकलेक मार लागिल्ल्यान ताचो खून जालो। त्याच्यानंतर पुलीस दल पावले। आता फुडलो तपास चालू आसा। फरार आशिल्ल्या मनशाचो शोध चालू आसा, अशें दक्षिण गोंयच्या एसपीन सांगले। काल कितें जालें, काल आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एक 5:30 सुमार बोरी साईबाबा देवळात लागीं तेंकोन तें थिंगा की मर्डर जाला म्हणून, की एकट्याची मर्डर जाला म्हणून। आनीक इमिजिएटली आमचे स्टाफ बी गेले। तेतूंत कितें आसा की एक दोग जाण जे लागीं लागीं रावपी दोगांय भाव, चुलत भाव, तेंचे भितर तेंची मातशी वाद जाताले की हे आमचे ह्याशांक नळे दवरले ते शिफ्ट करताले, ते डिसीज जातो नळे शिफ्ट करता तेन्ना हे दोग जाण चुलत भाव येयले आनी म्हणपाक लागले तूं थिंग शिफ्ट करनाका, दोगांलो वाद जालो आनी तेमी त्या वाजा भितरच एकमेकाचो हें जालें। तेन्ना एकटो एक आरोपी तो गौरेश नायक आनी दुसरो संदीप नायक, हे दोगांनी त्या डिसीजाक बडयलो आनी एकटो मागीर वचोन घरासान कुऱ्हाड घेवन हाडली आनी तेणी त्या डिसीजाचेर मानेर आनी तकलेर मारली। ते डिसीजाचें नांव आसा दीपक नायक, हो ऑलमोस्ट 57 years ओल्ड। आनी तो ऑन द स्पॉट तेजी थिंगा डेथ जाली। आनी मागीर आमी सगळी फॉर्मेलिटी बी केली। एकटे एक्युजाक अरेस्ट केल्लो आसा, एकटो एब्सकॉन्डिंग आसा। इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। मेळपाचे चान्सीस मेळटलो इमिजिएटली, आमी सगळे ट्रॅक लायिल्ले आसा आनी मेळटलो।